विलाप, 5वो विलाप, चॅप्टर 5. सर्वेस्परा आमचेर वायट आयलां ताचो उगडास कर. आमचेर नदर मार आनी आमकां लज भोगता ती पळय. आमच्या दायजाचो देश पोरक्यांच्या हातांत पडला आनी आमचीं घरां दारां विदेशियांचे आधीन जाल्यांत. आमी अनाथ जाल्याव आमकां बापूय ना. आमच्यो आवयो आतां विधवा जाल्यात. आमचेंच उदक आमी विकतें घेवंक पावल्याव. आमचोच जळो विकतो घेवचो पडटा. आमचें मांडीर झूम घाल्लें आसा आनी धुमाळो सोंसतांव. आमचें बळ सारकेंच मोडलां, आमकां विसव ना. गरज तें तरी जेवण खाण आमकां आसचें म्हणून इजिप्ता आनी आसिरिये कडेन वचून भीक मागची पडली. आमच्या पुर्वजांनी पाप केलें आनी तीं मरून गेलीं आनी तांच्या गुन्यांवांचो भार आमच्या माथ्यार पडला. गुलाम आमचेर पदवी चलयतात. तांच्या चोपक्यांतलीं आमकां निवारूंक कोणूच ना. अरण्यांतल्या लोकांचे तलवारीक लागून आमचो जीव संकश्टांत घालून आमचो गिरास आमी जोडटांव. आमची कात आकट्या वरी जळटा, इतलो आमकां भुकेच्या वळवळ्यांनी झर आयला. सियोनांत बायलांचेर बलात्कार केला आनी जुडाच्या नगरांनी चलयांचेर. कुंवरांक तांणी हात बांदून गळार चडयल्यात. मात्र्यांक तांणी मान दिलो ना. तरणाट्यांक तांणी बोलान दांत्यार बसयले आनी जळोवाच्या भारान चोळे चेपल्यात. शाराच्या दारवंट्याशीं जाणट्यांनी वेचें सोडलां आनी तरणाट्यांचीं संगितां बोंद पडल्यांत. आमचो संतोश काळजांतलो उडून गेला. आमचें नाचप उडोवप रडणें जालां. आमची सगळी व्हडवीक आतां भूंय पडली. कोटा आमचें. आमी पातक केलां, ह्याच पासत आमचें काळीज खोंतवलां. दुखांनी बोल्लोल्या आमच्या दोळ्यांक कांय दिश्टी पडना, कित्याक सियोन दोंगर पाड जाला. कोले ताचेर फिरत आसात. तरी सर्वेस्परा सासणांक तूं आसाय. तुजी राजवटकी पिणकेचे पिणकेक तोखता. कित्याक म्हूण सदांच आमचेर विसर घालतलोय? इतलो काल कित्याक म्हूण तूं आमकां सांडटलोय? आमकां तुजेशीं पोत्तून येशीं कर सर्वेस्परा, आनी आमी पोत्तून येतल्याव आदले आमचे दीस आमकां परत दी. ना तर कदींच सोंपना तसल्या क्रोधान तुवें आमकां सारकींच सोडून दिलीं म्हूण आमी धरचें. देवाचें उतर हें.